नका या बंधाऱ्याक आमचो सगळ्याचो सक्त विरोध असतलो या बंधाऱ्याक आमचो सगळ्याचो विरोध असतलो। म्हाका सरकाराक विचारपाक एक 3 प्रश्नाचेर दोगो जाय कारण जेन्ना बंधार घालपाक पळय सरकार फुडें सरला WRD डिपार्टमेंट तर म्हाजो प्रश्न आसा की हो बंधार कित्याक लागून उदक सुकोवन पंप कमी पडटलें उदक कमी पडटलें तर ना आमगेले जाणटेले आसात जाणटे जावन आमकांय 56 वर्सां जालीं हांगा उदक म्हणटा केन्नाय कमी जायना सुकती जाल्यार जायना भरती जाल्यार जायना कारण मोठी मोठी कोणी आसात आज चौगुले जवळ जवळ 50-60 वर्सांनी चौगुलो हांगच्यान मिराबागाच्यान पंपिंग करून उदक भरतालो थंय बंधाऱ्याची गरज ना आनी हांवच इलेक्ट्रिशियन हांव चौगुलागे काम करतालो थंय व्हडले सादारण 90 HP मोटर लायिल्ले आसात आनी उदक वेवस्थीत चडटा उदक केन्नाच कमी पडना पूण 3 इफेक्ट जातले ह्या हो बंधार म्हणल्यार 3 इफेक्ट जातले। फर्स्ट इफेक्ट म्हणल्यार कसो जेन्ना उदक बंधाऱ्या बांदतले बंधार उदक बांदलो की जे उदक पळय स्टोर जाता त्या स्टोर उदकाक मॅक्झिमम मान्य रावतात आनीक हालींच तुमकां इन्सिडेंट खबर आसा दाबाळीक की आमचे हांगा प्रत्येक लोक गांवचे प्रत्येक लोक हांगा आमगेली सकाळ फुडें जाले की कपडे घेवन पांड्यार वचपाची बायलो आनी ही जर मान्य जर हें जालें जायत जाल्यार ह्या बायलांक डेंजरस आसा कित्याक ती बिंदास वचून कपडे उमयतात हो एक इफेक्ट जालो। दुसरी जेन्ना साळावली डॅम जेन्ना पळय व्हांवपा लागता ऑगस्टा सुमार तेन्ना आमकां आतां पोरवां आनी पयल्या वर्सा अशी इफेक्ट जाला की सायडी जे न्हंयचे धडेची जे आमी भाटां केल्ली आसात ती म्हागेली सुद्दां जवळ जवळ 200 माडी म्हागेली हुमटोन गेल्ल्यो उदक वयर पावता जवळ जवळ म्हाका दिसता 20 मिटर मुखार उदक पावता आनी हो फाल्यां उदक जर बंद केलें हांगा जाल्यार त्याचो ह्या लोट आसतलो तो हांगा आडवतलो आनी आमकां ही फूग मारतली एक वेळ मिराबांगा कमी पडटलें पूण मुगोळ्याक आनी कामतीबाग जावं तारीबांटो वाकर हे आसा आनी मेन म्हणल्यार आमची एक देवाची आस्था आसा थंय संगमेश्वर देवूळ संगमेश्वर देवळाक महाशिवरात्रीक सत्यनारायणाची पुजा करता आनी ती केन्ना करपाक मेळटा जेन्ना सुक्ती पळय जाता तेन्नाच त्या देवळाक मेळटा कित्याक एक आंबडेच्या नदी गेल्ली आहा एक सालावलीची येयल्ली आनी ही तिसरी आतां मदल्या पॉयंटाचेर तें देवूळ आसा आनी सुक्ती जाले शिवाय थंय सत्यनारायणाची पुजा करपाक मेळना म्हणजे ह्यो जर बंधार बांदलो की सरकार आमचे हें जे कितें हक्क आसा ते आमचे हिरावून घेता अशें जालें। तिसरी इफेक्ट जर आसतलो पळय तर म्हाका कितें सांगता हें जेन्ना पळय सगळें उदक स्टोर जातलो तेन्ना डॅमाचें उदक जावं हेजें उदक येतलें तेन्ना ह्यो सगळ्यो सायडीचे जे धडे आसा त्यो व्हांवून वयतल्यो तेका लागून म्हाका जाल्यार दिसता की आमी सगळ्यांनी पोटतिडकीन म्हणजे सगळ्यांनी आयज जरी मिराबागांचे लोक जावं बाकीचे कोणी समज जर हें जालें जाल्यार आमी सगळ्यांनी तेका वेळ पडल्यार रस्त्यार वचपाक गेल्यार जाता पूण आमी सामके सक्त विरोध करपाक जाय आनी सरकाराक आमकां रस्त्यार हाडपाक नाका अशें दिसता जाल्यार तो बंधारो बांदपाचो स्टॉप करचो। पयले सुवातेर हो बंधार येता म्हणून आमकां कांय हांगा पयलीं सांगलें ना तेणें सरकारान सांगलें ना गांवच्या लोकांक निराबागा सरपंचान ते पंचान म्हणलें म्हणून आमकां कळ्ळां हेजे पयलीं आतां विरोध पार्टी कोण आसा म्हणटा पळय तेणी हांगा येवन आमकां सांगलें बंधार बांदता तेका अशें जाता म्हणून तेणी सांगलें म्हणटा हांव आतां तेंका विचारपाक ना तुमी आतां खंय न्हिदल्या तुमी आतां हांगा येवपा जाय आसलें सगळें गांव तुमी निराबाग एक जावन हांगा मुगोळे स्थळां येवपा जाय आसलो तुमी ह्या स्थळां येवन पयलीं बंधार बांदता म्हणून तुमी आमकां हांगा येवन सांगलें मरे आतां तुमी खंय गेले तुमी सगळ्यांनी एक जाया येया हांगा कितें हें बुडटा तें बुडटा आमगे बुडटा आमी पळयता न्हू कितें आतां थंय बंधार तुमकां सकयल बंधार बांदलो खंय तुमी पुला कडेन बांदलो तुमगे गांव बुडपा लागले आतां तुमी तेज्या वयर बांदलो खंय पूल वयर बांदलो फयण्या आनी निराबागा हेजे मदीं बांदलो आतां तो हो गांव बुडना म्हणटकीर आमी फयणेकार बुडो मुगळेकार बुडो हे वाकरकार बुडो आनी तुगेलो वाकरकार आनी तारीपंटकार बुडो म्हणटा आमी बुडो आनी तुमी थंय सकयल उरो अशें जालें मरे तुमगे अर्थ आतां तुमी जो पळय हो वयर अर्दाका वयर बांदला म्हण तुमगे फायद्या लागून बांदला अशें हांव तांकां माध्यमाच्या विचारपाक सोदतां म्हणटा तुमी तो पळय बांदला तो आमकां परत विश्वासाक घेया मरे बाबा आमी पयलीं तुमी नाका म्हणून सांगूं येयलें न्हू आतां आमी बांदता म्हणून तुमी आमी विश्वासाक घेतलो ना म्हणटा तो आतां आमकां कोणें सांगला दुसरे पार्टीन सांगला आमकां थंय परत बंधार कॅन्सल जाल्लो संजयान सांगला आमकां कितें कॅन्सल जाला परत ते हाडटा म्हणून म्हणटा हें कितें घोडबंगार राजकारण चलयता आं म्हणटा आमगेलो हेजेर विरोध आसा कितें बंधाऱ्याचेर सगळ्या विश्वासाक घेवन करपा जाय आतां तुमी इनलिगल थंय कामां चालू केलीं कशें काम केलें लोकां विश्वासाक घेतलें
मागीर लोकांनी हांगा पावसा हे बुडपाचें आतां हे पळय हे न्हंयचें उदक हे पळय हे रस्त्यार तेंकता हांगा हे घरांत तेंकता हे पावसांत घरांत तेंकता हेजेर सरकारान विचार केला फाल्यां सकाळी बंदार मारल्यार ही घर हांगा पावतलें हे मांडार उदक पावतलें हेजेर सरकार कितें विचार करतलो पयलीं सरकारान WRD मिनिस्टरान हेजेर येवन हांगा व्हेरिफिकेशन करपा जाय कितें ह्या गांवांत खंय पसून उदक पावसा पावता हें पळोवपा जाय आनी तेजे वयल्यान मागीर तो विचार करपा जायो आनी हांव हांकां विचारपा सोदतां जे पळय कोण आतां हे पयर आमकां पयलीं येयल्ले सांगपाक तेंकांय जाल्यार हांव सांगपा सोदतां कितें म्हणून बाबरे ही न्हंय आसा पळय ही खंयच्या डेमा उदका न्हंय आनी हे सायडीन उगेंच्यान येयल्या तेजो संगम हांगा जाला खंय संगमेश्वरा संगम जाला आनी संगम जावन ती न्हंय तारीपणट्या वयल्यान वाकरा वयल्यान कामतीबागाच्यान मुगळेच्यान फोयण्याच्यान निराबागाच्यान जुवारी तेकल्या पूल सकयल जुवारी तुमगे ती खारी उदक पुला कडेन वचून तें खारी उदक लागता तेजे वयर हें साळी उदक म्हण थंय तेकल्या बट आतां ही न्हंय परती व्हांवपा लागली निराबागाच्यान फोयण्याच्यान मागीर कामतीबागाच्यान मुगोळेच्यान कामतीबागाच्यान वाकरा वयल्यान तारीपणट्या वयल्यान सांग्यार येवपा लागली सकयल आहलो तो बंदार वयर कसो हाडलो वयल्यान सकयल वचपान तो इल्लो तसो जाल्यार तो वयर कसो हाडलो म्हणल्यार न्हंय परती जाली न्हंय डायरेक्शन परती जालें अशें म्हणून हांव ह्या माध्यमाच्यान तांकां विचारपाक सोदतां आनी हेजेर सरकारान जास्तीत जास्त लक्ष घालपा जाय आनी हेजेर चवकशी करपा जाय ह्या पयलीं सद्या मुगोळे गांवां येवन ताणें विजीट करपा जाय पावसाक खंय खंय बुडटा खंय खंय ना तें हें आमच्या मुखार एक कलनाता देवूळ आसा तें हुंवारेलो तो पूल बुडटा तें देवळा कडेन उदक देवळां पावता देवळां ती 3 वर्सांनी बुडटा ह्या म्हारगणा 1984 हें देवूळ बुडलेलें पावळे उदक लागलें पयलीं स्टार्टिंग मदेरा केलें पळय तेन्ना न्हंया तेन्ना वर्सान वर्स देवूळ बुडटा डॅम म्हणजे अजून हें बुडटा म्हणटा सरकार आतां खंय आसा सरकारान हेजेर लक्ष घालपा जाय लोकां फाल्यां घर बुडटलें हें बुडटलें पावसा लोकांनी कितें करपाचें तुमी बंदार घालता योग्य बरोबर आमी हेजेर बंदार घालता तुमकां लोकांक उदक जाय हें जाय तें जाय सांगता न्हू तुमी बरोबर आसा पूण आमी बुडत खात्यां वचपाचें हें हांव सरकाराक विचारपाक सोदतां आनी हेजेर WRD मिनिस्टर बाब सुभाष शिरोडकरान हेजेर लक्ष घालपा जाय आनी हो आमगेलो कितें म्हणटा प्रॉब्लेम सॉल्व करपा जाय तर हो बंदारो गव्हर्मेंटान घातलो पळय न्हू ह्या तो वासो टायमार त्या टायमार सगळे लोकांनी आमी सगळे ओपोज केले तेजेर कित्याक हांगा सगळे कुळागर आसा सगळे बाट आसा माड आसा सगळे आसात तो बंदारो जाय जाल्यार तो आमची माणसूच ना हांगा सगळे आमचे सगळे कितें आसा पळय पोट मारपाक हें केलें पळय न्हू तें सगळें वचपाचें तो आमचो आसा भरपूर आमच्या गांवचे सगळे ओपोज आसा त्या टायमार आमी असो ओपोज केल्लो परिकार आसता त्या टायमार तेन्ना आमी सांगलें कितें हो बंदार नाका अशें करून तें आमी तसो बंद केल्लो तो गेलो हो तें देवूळ एक संगमेश्वर देवूळ आसा तें सुद्दां तें बुडटा तें सगळें बुडटलें तेका लागून त्या टायमार तो बंदारो कॅन्सल केलो आनी हो आतां कित्याक गव्हर्मेंटान हो आतां केलो म्हूण आमकां सांगूंक जायना कित्याक हो बंदार जावपा जायना हो बंदार जाल जाय जाल्यार सगळे लोकांक त्रास जातले कित्याक हांगा जवळ जवळ आमी सगळे ST लोक इतके त्रास काडून लोकांक माडयो आनी ते कवते आनी माड बी काडल्यात ते काडले जायत आमकां आनी माणसूक ना हांगा कित्याक आमकां आनी कांय ना तेजेर आमी सगळे जगतात हांगा तेन्ना म्हाका गव्हर्मेंटा कडेन आसा की हो बंदार जाता तो कॅन्सल करचो कित्याक आमकां नाका सगळे आमगे थंय ते सगळे वांगडार सगळे शिगमो बिगमो सगळे देवस्थान बी सगळे थंय आसा थंयच्यान आमगे ते रमटल्यान हांगा मुगळ मांडार येता ते मोठे देवस्थान आमगेले गांवचे आनी थंयच बुडली बी जायत आमकां आनी कांयच करूं मेळना सगळे देव दिसाक आमी वयतले उदकां वयतले म्हण आमकां तेजेर कांयच करूं मेळपाना ते गव्हर्मेंटा कडेन एक आसा म्हाजी मागणी आसा की ती हो बंदार म्हणटा जावपा जायना आमकां कॅन्सल करपाचो कशें बी जावपाचें नाका आनी आमी तो कसो जावपा दिवना गांवचे कित्याक आमकां नाका तो म्हणणारो हो आमकां जायना तुमी कळत उदक म्हणटा जाय सगळें आमकांय खबर आसा म्हण अशें लोकांक पोटां मारून सगळे लोकांक मारून तुमी उदक व्हरनाकात आमकांय खबर आसा खंय तर अशें हे न्हंय तुमकां बंदार घालपाची गरज नासली ते एक मोठी डीप आसता तेका तुमी पायपलायन करून ते हेला सुद्दां आमकां प्रॉब्लेम कांय ना आमकां कांयच प्रॉब्लेम ना तुमी बंदार घालात आमकां खबर उदक म्हणटा मनशां जायच ते उदक तुमकां कांय जगोंक शकता मनीस म्हणून असलें करनाका तुमी ते गव्हर्मेंटा कडेन म्हाका हें आसा आनी आमचो सांग्या वयले मंत्री आसा तेणी मातशें लक्ष घालचें म्हणटा हांव आनी गणेश गांवकार भाऊ तेणी बी लक्ष घालून आमकां बंदार तो तुमी वचो धांवणोचो हांगा नाका आमकां खंयच्या गांवां नाका सगळे गांव आमगे बुडटाले फोयणे मिराबाग मोगोळी तारीपंडो कामतीबाग सोलये अशें खूब सगळे बुडोवन काबार जातले तेन्ना तो तुमी बंदार म्हणटा आमकां हांगा हाडनाकात मागीर तुगे तेणे म्हाका विचार तुगे कितें आसा तुमगे कितें आहा हांवें ताका सांगलें हें पयलीं म्हणल्यार वासू टायमार बंदारो येयल्लो आमच्या गांवांत तेन्ना आमी म्हणल्यार तो बंदारो सगळे लोक उठून कॅन्सल केलो कित्याक म्हणल्यार आमची हांगा सकयल भाटा हें आहा भाटा माडी आहा माड आहा गांवांत आहा सगळे घातल्या आनी ते न्हंयदडे आहा हे म्हाका दिसता बंदारो हो सुकती ही न्हंय सुकती भरती न्हय हेका बंदाऱ्याक गरज ना
तुमकां तर उदक भरपाचें आसा जाल्यार पंपींग करून उदक खंयचे व्हरा हें उदक सुकपा न्हू हें उदक म्हणल्यार हें सुकती पडटे न्हू आनी बंदार घाली ते हांगा म्हणजे सांग्या संगमेश्वर देवूळ आहा तें आनी ओपन करपाना तें उदक पडटलें. तूं पंच म्हणून लोकां बरोबर वचलो. हांव पंच लोकां बरोबर हांव लोकां बरोबर आसा लोकां विरोध आहा थंय हांव आसतो आमकां मेन म्हळ्यार आमकां बंदारो नाका तुमी पंपींग करून उदक जाय थंय व्हरा कित्याक उदक व्हरपा आमकां कांय पंपींग केलें आमकां कांयच त्रास ना म्हणून बंदारो नाका. नमस्कार, आमी पळयता सावडे मतदारसंघाच्या मिराबाग ह्या वाठारांक भितर फाटले 2-3 म्हयने जे आसा ते खंय तरी एक बोवाळ जावन गेल्लो आसा आनीक तो कित्या खातीर जाल्यार तो जलस्रोत खात्याचो बंदारो हो खंय तरी जुवारी न्हंयक येयल्ले कारणान आनी येता ह्या भंयपटी लोक सगळे चाळवले आनी लोकांनी विरोध केल्लो आनी त्या विरोधा नंतर तो बंदाऱ्याचें नांवूय गेलें आनी स्थानीक पंच जो आसा संजय नायक हेका आमी सुद्दां विचारलें की तुजो स्टँड कसो आसतलो. तेणी सांगलें लोकांक जर नाका जाल्यार आपल्याक तो बंदार नाका आनी तेणी आंग काडून घेतलें. पूण कालांतरान तेजे नंतर आतां 1-2 म्हयन्यांनी परत एकदां गाजावाज जालो आनी होच बंदारा सिस्टम जी आसा जी WRDन हें केल्ली ती खंय तरी गांवांक म्हळ्यार फोंड्या भागांक आनीक मिराबागाचे मदीं येता. म्हणजे आतां लोक जे आसा लोक जे पयलीं बोवाळ करताले ते लोक सुद्दां आयज खंय तरी ह्या हितूंक आवाज करना काय कितें असो एक प्रश्नचिन्ह निर्माण जाता. आनी दुसरी जी गजाल आसा गांवांक आमकां बंदारो हो नाका कारण जर तो पयलीं जो बंदार येतालो तो जर गांवांक जर बुडपा व्हरतालो जाल्यार सेकेंड बंदार जो येता तेन्ना गांवांक तीच परिस्थिती जी आसा ती पूरग्रस्त परिस्थिती निर्माण जातली. हेजे खातीर संजय आनी गांवच्या लोकांनी ह्या बंदाऱ्याक परत एकदां विरोध केल्लो आसा. सगळ्या लोकांक तेणी उलो मारला आसा की सगळ्यांनी ह्या बंदाऱ्याक विरोध करपाक जाय कारण हो जर बंदारो जर येयलो जाल्यार गांव बुडटलो. आतां पंपींग सिस्टम जी आसा ती जर लागू केली जाल्यार कोणाक त्रास जावपाना पूण बंदारो जर जालो जाल्यार गांव काबार जातलो आनी घरां जी आसा ती न्हंयची सायडीन आसा जें काम चल्लेलें आसा तें सुद्दां घरांक तेंकोन चल्लेलें आसा म्हणटकीर घरांकय हो धोका निर्माण जातलो कित्याक हेज्या पयलीं लोकांच्या घरांक उदक पावलें आसा अशें लोकांचें मत आसा. आतां आमी पळयतात की जेन्ना मिराबागान जो गाजावाजा जालो मिराबागांतल्यान आवाज जालो ह्या बंदाऱ्या विरोध जावपाक गेलो सेम सिस्टम जी आसा मुगोळ पळयता राती मिटींग जाली आनी जवळ जवळ 30-40 लोक आसले त्या लोकांनी सुद्दां ह्या बंदाऱ्याक कडाडून विरोध केल्ले आसा. पंपींग सिस्टम जी आसा तेका विरोध ना म्हणून पूण बंदारो बांदून उदक व्हरपा नाका कारण सांग्यार सारकें एक दैवत आसा जे त्रिवेणी संगमाचेर वसलेलें आसा तें आसा संगमपूर हें मंदीर आनीक हेजी जात्रा जी आसा ती वर्सा एक फावट येता आनी ती सुक्ती भरती जाता आनी बंदारो जालो जाल्यार थंय सुक्ती ही येवची ना आनीक थंय जात्राय करपाक मेळपाना अशेंय तेंचें मत आसा. दुसरें जें आसा सुक्ते आनीक भरती ह्या न्हंयक भितर बंदार खंय येता असोय लोकांनी क्वेश्चन केला आसा प्रश्न उपस्थित केला आनी ह्या बंदाऱ्याक कडाडून विरोध केला आसा. आतां हितूंत भितर दुफळी निर्माण करप गांवांक झगडी किंवा गांवांक 2 ग्रूप जर जावपाक कारण आसत जाल्यार ते WRD आसा कारण WRDन हांगाक आपलें प्रेजेंटेशन आजून पर्यंत दाखयलें ना. WRDन गांवांक मिटींग घेतलां किंवा WRDन हांगा वेवस्थीत रित्या लोकांक सांगलां बंदार बाबा येतलो कितें येतलें डॅम येतलें मिनी डॅम येतलें कितें येतलें हें कांय सांगलां पंपींग जातलें हें आजून पर्यंत सांगलां. आनीक गांवच्या मिराबागाच्या वाठारांक भितर दुफळी गांवांक निर्माण केला ती आसा WRD हेका पूर्ण जबाबदार आसा आनी हेतूंक लक्ष घालपाक जाय स्थानीक आमदार डॉक्टर गणेश गांवकर आनी रिसर प्रेजेंटेशन दाखोवपाक जाय सगळ्या लोकांक आनी वाडतो विरोध जो आसा तो कायम विरोध आसा हें दिसून येता.